मगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें तेसोरेन गांवचे लोक सोम्याचे दुसरे येणें बेगीनचे येतले म्हूण चिंतून घेवन काम धंदो करिनासतना बेकार भोंवतले, आळशी जावन जियेतले. ते देखून सांपावलो हें पळोवन घेवन तांकां ह्या पत्रा मुखांतर सांगता की सोम्याचें येणें खंयचे कडेन येता तें कोणूच नेणात. ते देखून तुमचे हर एक दिसाचें जिवीत बरे भशेन तुमी जियेया, बरीं कामां करात आनी हर एक दीस बरे भशेन तुमी विश्वासान जियेया म्हणून तांकां हो संदेश पाठोवन आसा. वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा, आमी सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक आमी रावून आसा, पूण सोम्याचे दुसरे येणें खंयचे कडेन येता तें आमी कोणूच नेणाव. ते देखून आमचें दिसपडतें जिवीत आमी बरे भशेन आमी जियोंक जाय. हर एक दीस आमचो निमाणो दीस म्हळ्या भशेन आमी आमचें जिवीत आमी सारूंक जाय. अशें हर एक दीस बरेपणान आमी जियेल्यार, बरीं कामां आमी केल्यार तेचे वरती तयार जावंक पावता सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याक. ते देखून हर एक दीस बरे भशेन आमी जियोंक जाय आनी सोम्याचें येणें खंयचे कडेन येयल्यार तें आमकां इनाम दिवचें तसलें जावंक पावतलें. ते देखून हर एक दीस बरे भशेन जियोन घेवन सोम्याच्या येण्याक आमी रावूंक जाय म्हणून हें पत्रा मुखार सांपावलो आमकां हो संदेश दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू शास्त्री आनी फारिजेवांक कठीण रितीन तांकां खंडन करनासा. शास्त्री आनी फारिजेव धार्मीक फुडारी जावन आसतले, लोकांक कायदे नियमां मालगड्याचे संप्रदाय ते शिकयतले, लोकांक केवळ ते शिकयतले मात्र, पूण तांच्या जिवितांत ते पाळी नासले. सगळें ते पाळटले लोकांची सभासकी जोडचे खातीर आपूण लोकां मुखार पवित्र म्हणून आनी भाग्यवंत म्हणून ते दाखयतले आनी कपटीपणान ते जिवन आसतले. ते देखूनच जेजू तांकां कठीण रितीन खंडन करता. तो तांकां सांगता, पळया तुमची ताटां भायल्यान मात तुमी धुयतात, भितरल्यान ती स्वार्थान आनी कपटीपणान ती भरलात. अशें तुमी भायल्यान बरें म्हूण दाखयतात, भितरल्यान तुमचें जिवीत कपटीपणान भरला म्हणून तांकां तोंडारच सांगता. वय शास्त्री फारिजेव कपटीपणान जियेतले, लोकांची सभासकी ते जोडतले. ते देखून जेजू तांची देख लोकांनी घेवन वचो म्हणून तांकां ही चत्राय दिवन आसा. वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा तर थोडे फावटी आमी शास्त्री फारिजेवा बरी आमी कपटीपणान आमी जियेता, भायल्यान एक रितीन आमी जियेता, भितरलें आमचें जिवीत दुसरेंच उरता. वय देवान आमकां कुडींनी आत्मो दिला, कुडीची आमी जायती काळजी करता, ती नितळ दवरता, ती सोबयता, पूण अंतस्करणाचे काळजाची नितळकाय करूंक आमी विसरता. वय मनीस भायलें रूप आमचें पळयता, पूण देव आमचें अंतस्करण पळयता, आमचें काळीज पळयता. केवळ कूड नितळ दवरून देवा मुखार आमी आयल्यार आमचें जिवीत देवा पसंद जायना. आमचें काळीज आनी मन नितळ दवरून देवा मुखार आयल्यार मात्र आमचें जिवीत देवाक मानता. जेजू सांगला, नितळ मनाचे कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. अशें केवळ कुडी नितळ जावन आयल्यार देव आमकां पळोवंक मेळना. काळीज आनी मन नितळ दवरून घेवन आमी देवा मुखार आयल्यार देव आमकां भोगोवंक मेळटा. अशें आमचें भितरलें तशेंच भायलें जिवीत आमी सदां नितळ निर्मळ दवरूंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा.